जॉब स्कॅमाचो आवटकम कितें आसतलो हाजेर केन्ना विचार केला काय तुमी? हाजे बद्दल विचार करप भरपूर गरजेचें आसा, कारण एक क्वॉलिफायड आनी एलिजिबल मनीस जर तर त्या अमूक सुवातीचेर ना जाल्यार कितले घातक जावपाक शकता हाजो अंदाज तुमकां केन्ना ना केन्ना तरी आयला आसतलो. म्हळ्यार जेन्ना एक खंयच्या कामा खातीर वता, गव्हर्मेंटाच्या जेन्ना ऑफिसान वता तेन्ना कितल्यो फावटी मारच्यो पडटा तुमकां हाजे बद्दल जर तुमकां हो एक्सपिरियन्स येवंक ना जाल्यार केन्ना ना केन्ना तरी लायफान येतलो. आनी हें कित्याक जाता जाल्यार एक क्वॉलिफायड आनी जाका इंट्रस्ट आशिल्लो मनीस थंय ना जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाक शकता, किंवा ताजो एक जो वेस्टर्न इंट्रस्ट आसतलो खंयच्या तरी एका कामगाराचो जाल्यार ह्यो गजाली जावपाकूय शकता. आतां हें आमी बऱ्या तरेन अंडरस्टँड करुया. खंयच्या तरी डॉक्टरा कडेन तुमी गेल्या आनी तो डॉक्टर न्ही जाल्यार खंयचो तरी दुसरो मनीस डॉक्टर म्हणून काम करता ताका इंट्रस्टूय ना जाल्यार तुमी ताजे कडेन बऱ्या तरेन कशें आपलो उपचार आपले आपले खातीर मॅडिकेशन घेवपाक शकतले हें अंडरस्टँड करून घेयात. आनी तशेंच खंयच्याय गव्हर्मेंट कामा खातीरूय जाता, जेन्ना एक एलिजिबल किंवा क्वॉलिफायड मनीस थंयसर नासता तेन्ना एक वेगळो मनीस थंय येवन बसता आनी ताज्या उपरांत तुमकां ताजो त्रास सोंसचो पडटा.